ते मागता ताळी मारू तेच बरं. बाबार्थान आमकां दाखोवळ करता सुम्याचो मोग नियाडून आनी बाई घेवन तांकां मारीची. खरें म्हणल्यार हांगासर एक सपन आसलें, म्हजें सपनूय आसलें. हांवें म्हणटालो अरे हिंगा येयल्यार स्टेजीर फोंड आशिल्ले, कार्पेट घाताले तांबड्यान, ते फोंड धांपताले. होय की ना? तुमी आहाय न्हू? आनी म्हाका दिसता एक फावट तियात्र कोतोसा न्ही आमदार भवन हिंगा आमचे एक्टर एकलो पळोवपाचो हातरा हाडून. आमचो फादर झुजियांत जाणटो हांगासर आयिल्लो, तो 2 फावटी आडल्लो वयर चडटाना. हांवूच चिंततालो केन्ना बरीशी स्टेज आमकां मेवतली आनी हें आमचें सपन पुरें केलें तुमी हांगासर बसून आसलेल्यांनी. तुमकां सगल्यांक सांज झुजेचे आसऱ्याकार आमी आसात ताची मजतीन तुमचेर करपा मागता. सांत झुजे हो जावन आसा वावराडी. ही वॉज द वर्कर आनी तो पात्रोन वावराड्यांचो. आनी तुमी आमदार कशे कोदेली घेवन वगत बसूंक नात, पूण तुमी आमदार कशे तुमी वावुरल्यात. तू यू आर द वर्कर्स आनी तुमी हो वावर केला आनी दाखयला. हो तूं उलोवंकूच ना पूण दाखयला, करून दाखयला. तुमकां काळजाचे कोलायनसान हे आमचे घोवळाचे सगळे भावा भयणीचे नांवान हांगासर राजीर आसात, फेस्ताक दिगून गेल्यान तांचे नांवान, घरा लागीं आसात तांचे नांवान दिगून तुमकां सगल्यांक आमचे कमिटीचेय नांवान काळजाचे कोलायनसान देव बरें करूं. प्रमाणे खरेंच मिसाक आमी आयकता. आनीक आविडेच्या गांवांत जेन्ना दुसरो जे आमचे मागणी मागता आमच्या पासत पद तुका देव बरें करूं. कित्याक पापका काबरालान सांगलां भलायकी गरजेची. आनी जेन्ना आमी जर गोट आसत भलायकेन जाल्यार म्हाका दिसता आमी तुमच्या पासत काम करतात आनी करतले. म्हाका बाब तो बाब सिद्धार्थाक काळजा मनसान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक खरेंच काम जायत्या वाठारांत तो करता. आनीक फाटीं आमी जेन्ना एक क्रेमोटेरियमाचे इनॉग्रेशनाक गेल्ले आमी हेच आवेडे पंचायतीक, आनी आज हे स्टेज आनी जायते कडेन काम करीत आसा. डेफिनेटली कोणूय जावं तो खंयच्याय पार्टीचो जावं ऑपोजिशन जावं रुलींग जावं, जेन्ना काम करता त्या मनशाक खरेंच वालोर. आनीक दिसता काम जेन्ना जाता तेन्ना खरेंच दिसता तो मनीस काम करता म्हूण. बाब इंग्लीश एक्स पयलींचो PW मिनिस्टर आनीक आतां म्हण तो सरकारा बरोबर आसा. सर तोंड पोंदा नाका कांय टिका कोना, बट हांव एक मुद्दम सांगता, तुकाय खबर आसतली. आनी वेन यू वर द PW मिनिस्टर हांवें एक प्रपोजल घातलो. फादर आहा हिंगा सदां म्हाका विचारता अरे कंपाउंड वॉल आसला की जाल काय म्हूण. एक्चुअली इट इज नाव फॉर टेंडर, बट देर इज अ वन इशू. आतां सरकारूय मागता NOC फ्रॉम द concerned owners, which is sometimes it is impossible to give, and because of that there are a lot of things कामां हॅम्पर जाल्या थ्रू आमगेले फंडांतल्यान. जस्ट मी आनी लास्ट असेंब्ली काडलें, बट सरकारान अजून कांय तेजेर नदर घालना. सिन्स यू आर देर क्लोज टू अस, आमचो बरो शुभ चिंतक, बरे मागपी आमचो. सो प्लीज सी दॅट दीस क्लॉज हॅज टू बी रिमूव्ड. ते अजून आसा NOC. इट इज नॉट पॉसिबल. तूं 10 लाखां तरी समज काम करता आनी 10 कोट्यांचे प्रोजेक्ट NOC मागता. इट इज नॉट दिस. वाय आय एम क्लॅरिफायींग बिकॉज फादर आहा हिंगा आनी इट इज जस्ट हॅम्पर्ड बिकॉज ऑफ दॅट. सो बरें दिसता. आनी ही जेन्ना स्टेज बांदल्या फादर स्वताच तो गांवचो मोदें एकवट सोदता, युनिटी. लेट दीस बी अ सिंबल ऑफ युनिटी. गांवचो एकवट, गांवची भुरग्यांची कला दाखोवपाक म्हाका दिसता ही एक प्लॅटफॉर्म. गांवचो एकवट जावपाची गरज आसा. जायते फाटी आमकां फादर मिसाक हिंगा थिंगा सदांच सांगतात एकवटान मुखार या. जेन्ना एकवट आसता आमचो गांव मुखार वयता, आमचें गोंय मुखार वयतलें, आमचो देश मुखार वयतलो. एकवटान रावया बरे भशेन घोटसाणीन. ते मागीर कोणूय जावं कितें जावं आमच्या मदें डिफरन्सीस हाडूं, बट लेट अस बी ऑल्सो युनायटेड अँड लेट दीस स्टेज बी अ सिंबल ऑफ युनिटी. एकवटान रावया, सगळ्यांक एका बराबर घेवन मुखार या. एक सदांच हांव झेडपी जेन्ना लोकांनी आमच्या पार्टीच्या सहकार्यान आनी आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान हांव जेन्ना जालो तेन्ना सदांच हो गांव म्हाजो तिनूय जर तर एक पंचायत आमची अवेडे पंचायत जरी आमची कॉन्स्टिट्युन्सीन आसत जाल्यार दोनी पंचायत आनी हें तें ल्हानपणा साकून हांव ह्या गांवांक आमचे वाडलो. आनी वयता आसतना सदांच भोंवता आसतना सुद्दां गोश्टी कितल्योश्योच पळयतालो की ह्यो गोश्टी ह्या वाठारांत जाल्यो जाल्यार आमकां एक लोकांक बरी सुविधा मेळटली म्हणून.
आनी त्यो जेन्ना जिल्हा पंचायत मेंबर 5 वर्सां फाटीं जाल्लो तेन्ना साकून हांव मना आसलें की ह्यो गोश्टी तरी एटलिस्ट मिनिमम हांव ह्यो गोश्टी करतलो आनी लोकांक दितलो म्हणून आयज म्हाका हे 36 काम हे जेन्ना स्टेज बांदली आनी 4 कामां जी आसा आमची चालू आसा म्हणटकीर 40 कामां जातलीं आनी इलेक्शन जावचे पयलीं 40 कामां जातलीं 4 कामां जी चालू आसा सगळीं जी विचार करून अशें केल्ली आसा की लोकांक हेजो पुरेपूर उपयोग जातलो जशी चिल्ड्रन पार्क केल्ले आसा बॅडमिंटन ग्रावंड केल्लो आसा ओपन एअर हें केल्लें आसा आमचें प्लेईंग हें केल्लें आसा ज्या जाग्यार एक जाग्यार आमचे सगळे गेम्स एक खंय जातले मिनी स्पोर्ट्स एरिना केल्लो आसा अशें करून वेगळे वेगळे विचार वेगळे वेगळे वाठाराक त्या लोकांक कितें जाय हे विचार करून हांवें सगळी केल्ली आसा. आतां जिल्हा पंचायत निवडणूक हे आमचे जनरल जाल्ले आसा आनीक आतां पार्टीन कितें डिसायड करता त्या हेजेर आसा. पार्टीन जर तर परत एकदां हें दिली समज जाल्यार हांव निश्चिंत आनीक पार्टीचे धन्यवाद म्हणटलो. एकदां म्हाज्या पयलीं खरें 5 वर्सां पार्टीन म्हाका दिले एक 5 वर्सां काम करपाक लोकां मदीं त्या पार्टीचें हांव आमच्या भारतीय जनता पक्षाचें आमचे पार्टीचें धन्यवाद म्हणटा. आनी परत एकदां जर तर म्हाका टर्म दिलो जाल्यार खुबशीं कामां जी विचार फुडलो आसा लोकांच्या करपाचो लोकांनी सांगलेलो आसा ते हांव 5 वर्सांक कंप्लीट करपाक पावतलो आनी करतलो. सिद्धार्थ हांव सदां सांगत आसता की ZP मेंबर आतां 5 वर्सां कंप्लीट जावपा येयली ताका. आतां ZPचें इलेक्शन जातलें आनी जे कामां तेणी हे मतदारसंघात आमच्या मतदारसंघात हे मतदारसंघात म्हणजे म्हज्या मतदारसंघातली 2 पंचायत आनी केपें मतदारची 1 पंचायत लागता आनी वेगळे वेगळे कामां आमी नॉर्मली पळयताले की कामां दिसनासलीं ZPची. आतां हे 5 वर्सांक दिसपाक लागल्या की तसलीं कामां तेणी घेतल्या. नाजाल्यार नॉर्मली गटर असले गोश्टी करताले. सदांच पंच मेंबराक ZPकूय जेन्ना हांव सिद्धार्थ वांगडा बसलो पयलीं इलेक्ट करता तेन्ना हांवें ताका सांगलेलें की खंयचीच काम करता की लोकां खातीर दिसपा सारकें फाल्यां हांव ना तूं ना हें उरपाक जाय. आज गटर बांदलें म्हूण ते गटर दिसतीपणां देखून पडना. सो म्हाका दिसता सिद्धार्थ बाबान ही खुबशीं कामां बरे भशेन केली आनी कंप्लीट करपाचे भावना जी 36 कामां तेणी कंप्लीट केल्या हे 5 वर्सां टर्मा भितर हे सगळे आमचे तेज्या ZPचे जुरिस्डिक्शना भितर दिसता. आनी आतां फुडें जशें आतां इलेक्शन डिक्लेअर केल्या भारतीय जनता पार्टीचे जे आसा हे कॅन्डिडेट तो आशिल्लो फाटल्यान म्हजो तेको ताका आसतलोच. हांव पार्टी कडेन मागतलो की सगळ्याचे व्यू घेवन जे कोणाची अपेक्षा आहा रावपाक जाय पार्टी डिसायड करतली. पूण म्हजो व्यू आसतलो की बाबा जिसनाथन बरें काम केल्यार लोक तेजे वांगडा आसा ताका आमी सपोर्ट करपाक जाय अशें म्हजें व्यू आसतलो.